कारण एक मेसेज, एक धाकटोसो पोस्टर जस्टिस फॉर सिद्धी नाईक हो व्हायरल जालो आणि त्या पोस्टा वयल्यान आयज तुम्ही इतले लोक इतले व्हडा संख्येन हांगासर उपस्थित जालात. पयले सुवातेर बाय सिद्धी नाईक आमच्या मदीं ना. आयज आमी ताका जस्टीस मेवची म्हणून आयज आमी इतल्या संख्येन हांगासर हजर जाल्यात. हांव मागता सगळ्यां कडेन की ह्या आमच्या गांव भयणींक हे एका चेडवाक 1 मिनटाची आमी ताका श्रद्धांजली ओपया आणि फुडल्या प्रोसेशनाक आमी सुरवात करया. सगळ्यां कडेन मागता सगळ्यांनी शांतता पाळची आणि 1 मिनटाची श्रद्धांजली आमी सिद्धीक ओपया. सिद्धीक लागून येयलात पण सगळ्यांनी आपापले मनोगत हांगासर व्यक्त करचे. कारण जे प्रशासन आसा, जे गुड डे जे बॅड डे प्रशासन आसा, जे म्हणटा सिद्धी बुडोवन मेल्ले आसा, पण आमकां दिसता जेन्ना जी बॉडी आमी तेजी पळयला, ज्या बिचीर पयल्ली आसा, जो फोटो आमी पळयला तेजे वयल्यान कळटा ह्या माणकुले बायल वांगडा कसो अत्याचार करून ताका मारून उडयला आसतले पळय ते. देखून जे कितें तुमच्या मनान आसा ह्या चेडवा खातीर, कारण आयज सिद्धी नायक आसा, फाल्यां आमच्या घरचे कोणी आसतले, तुमच्या घरातले आसतले. जरी तर सामान्य मनशाक जर ताका सपोर्ट ना जाल्यार ताका कशें दामपाक जाय पळय हे आतां शिकोवंक जाय आमी. हे कशें दामून उडयतात पळय तेजेर आमी आवाज उठोवंक जाय म्हणून आयज आमी हांगासर जमलात. फाल्यां सकाळी आमच्या घराण्यान कितें ना कितें जातलें आनी आमकां कोणाचो गॉड फादर जावं आमकां खंयसून वयरसून सपोर्ट ना जाल्यार आयज ताका तेजो आवाज, तेज्या घरच्यांचो आवाज जसो चिड्डून उडयला पळय तसो फाल्यां सकाळी आमच्या घराण्यान कोणाचो तरी आवाज चिड्डून उडयतले. आयज हांगासर आमच्या मदीं सिद्धीची फॅमिली आसा, तेजी मम्मी आसा. हांव मागता तेजी मम्मी कडेन की तेडीन आयज हांगासर तुमकां सगळ्यांक तेजी जी मनान जी तिच्या तळमळ आसा पळय ती तुमच्या सगळ्या मुखार तेणी व्यक्त करची. सिद्धीची मम्मी. माझ्या चेडवाक बरे भशेन धाडलेले कामाक, ते कामाक पावोंक ना, ते बिचार तेचे बॉडी कशी मेळ्ळी तसो म्हाका न्याय जाय. आज जेयला कितले दीस जाले उदीक पिवंक ना, न्हिदोंक ना, म्हाजें कितें जालां तें हांव जाणा. म्हाका न्याय जाय म्हणजे जाय. कित्याक पुलिसांनी हे घेतलें ना, कित्याक घेवंक ना पुलिसांनी एक्शन, कित्याक घेवंक ना. मेल्या उपरांत 24 वरांनी कित्याक घेता म्हणून सांगली. रडटा म्हाका कितें जाता तें देव जाणो. कित्याक तुमी पुलिसांनी म्हाका 24 वरांनी कॅर घेता म्हणून सांगले तेचे. म्हाका सोदून दिताले आतां पुलीस तेचे मोडे. ते कित्याक म्हाका मोडे तेचे जाय, म्हाका तेची हे जाय आसले, मोडे नाका आसले. मोड्याक लागून हांव वचोंक ना. 24 वरां कित्याक जाय आसली म्हाका, म्हाका पुलिसांनी सोदून हाडून दिल्ले जाय आसले. माझे कांयच कितें जाता देवा, म्हाका कितले जेवंक ना, न्हिदोंक ना. म्हाका न्याय जाय. सिद्धी कामान गेल्ले थंय कशें पावले ते. एक आवयची तळमळ कितें आपल्या चेडवा खातीर आसा. They told us that she was disturbed. They told us that she committed suicide. म्हाका ते फोटो मेळ्ळे. ते फोटो माझ्या एक्सपर्टाक धाडल्या इस्रायलाक. इस्रायलाक सन कारवाई येतली पोत्ती. गव्हर्मेंटाचो कांय तेंको आमकां आसचो ना. आनी हेंय आयकलां की मोबायल तेजो पुलिसांनी घेतला. आनी आतां मिटिंगेक भायर सरच्या आदीं म्हाका 2 लाखाचो ऑफर येयला टू फायंड हुएवर did that to her. It is very obvious that this is not a case of drowning.
from local people who I know and experts, the body was not in the water for more than 3 hours. आम्ही कोवटचे हारी आम्ही खूप जाणांक बुडल्या ते पळयल्या आनी हांगा कोणी खारी बाव आसत जेन्ना तूं बुडटाय तूं जमनीक घास मारताय आनी आत तुजे हे वयता आनी इतके पासून तुजी माती रेन तकली बुडटा आनी आत इतके पासून बुडटा 24 hours आनी ती बॉडी भायर मारता. That body did not drown. It was thrown into the water to take out the traces of DNA and whatever they have done to her. So please, कोण पळय लोक आयकता तेजे कोण पळय फ्रेंड आहा, I'm asking you to come forward with information. I have an offer of 2 lakhs. I will investigate this matter properly, more than the crime branch. We can't do anything for her now, but only one thing all of you can remember. This is the Sarkar that you voted for. Thank you. सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना सिद्धीक लेट जाले म्हणून बापायन ग्रीन पाकाशीन ताका सोडलें बशीन घातलें आनी 10:30 वरांचेर उपरांत तो आपल्या भाडें मारूंक गेलो. एक आवय एक भाशणां दिता जावं एक आवय कितें करता काम करता गरीब परिस्थिती तेंची आनी ते गरीब परिस्थितीन त्या भुरग्यांक व्हडलीं करता वाडोवंक ती बापायक आनी आवयकूच खबर आसता आनी कोणाकूच खबर ना. ज्या वेळार बापूय भाडें मारता तिजो ताका फोन येयलो तुजी धूव आजून कामाक पावना म्हणून. बापाय इमिजिएटली येयलो आनी म्हापसा पुलीस स्टेशनार रिपोर्ट दिलो. आपणाची तेंचे एक्शन घेवना कित्याक 24 वरां जातकच पळोवया ते खंय गेला जाल्यार येतलें. आयज MP मनीस येतात, कर्नाटकाचे मनीस येतात, MS गाडयो घेवन येतात आनी हे उखलून तांकां व्हरतात तेन्ना खंयसर पोतून जालें कोण गेल्लो मनीस कोणाच्या चिंतला पोतून येत म्हणून आनी सगळ्या पुलीस स्टेशनार वायलेस करून जाल्लो कालांगूट अंजुना खंय त्या जाग्यार भुरग्यांना इमिजिएटली ताका सोदात म्हणून तेन्ना सोदलें जाल्यार इमिजिएट तेजी बॉडी मेळपाची. पूण ह्या पुलिसांक सोदपाचें मन नासलें. ह्या पुलिसांक सोदपाचें मन ना. हे पुलीस सगळे जाणा कोण ड्रग्स सोडटा कोणाची दोन्या चेडवांचे चलता खंयचे चेडे म्हणटा लडकी चाये हे सगळे कोण हांकां सगळे कळटा हांकां सगळे. पूण हे दोळे धांकून दूद पियेता माजरा भाशेन म्हणटकच हेणीन आयज ह्या चेडवाचो घात घेतला. हेंच्या घोळाब्याचें हे डावन उडोवपाक पूण तांकां खबर ना हे भाशेन जायत म्हणून. पूण तें चेडूं मरोंक ना तेजो गळो फुगार करून मारला कित्याक ते जायते एकलो चेडो आसना 4-5 जाण तरी चेडे आसतले ताका पिड्यार करूंक तेचे कपडे काडूंक ते चेड लोटोन गेला ज्यूज लागले ते कपडे व्हाळोन वयचे ना. हे कोणाकूय पिश्यान काडीत आमकां पिश्यान काडूंक जावचें ना. आमी मेल्ले मायचें दूद पिवंक ना जितें मायचें दूद पियेल्लें आहा. सरकारान एक कडक कायदो घालूंक जालो आनी हे सगळे सांगता ते जीव दिन मेला कशें जीव दिन मोडटले ही सगळी फटी आनी मेळोंक ना. देखून ह्यो न्याय खऱ्यांनी न्याय मेळचो आनी देखून आमी हे सत आमकां मेळटलें म्हणून आमी विश्वासान रावता. आनी बेगीच्या बेगीन गोडेक ते अशें करतले गोडे दामून जाले केस दामून धरूंक जायना तर हे सत उत्सव जाय फाल्यां अशें करत रावतले आनी हांकां जाय तशें करत रावतले फाल्यां आमच्या गोंयकारांचें कोटा. पूण ज्या वेळार सरकाराचो बरो खर कायदो काडपाचो MS गाडी येता थंयसर बॉर्डरीज येता ते सगळे आयडेंटिफायड करपाची कागदां काडपाची तेजी झेरॉक्स करपाची सगळ्याक धाडपाची वयता आसतना ते कितले वयतात कितले जाण येता हें सगळें करपाचें. आनी जेन्ना एक्स्ट्रा कोणाक गोंयच्या गोंयकारांक चेडवांक पासून वता जाल्यार तेका दवरपाचें आनी हें सांपळावन पेपरार घालपाचें आनी तेंच्या आवय बापायक आपोवपाचें. तर आयज तेजे सिद्धीची कोर्ट ही दिसली पडल्या तेचो रिपोर्ट थंयसर मेळ्ळा तेंच्या आवय बापायक कोणाक तेंच्या गोंयच्यान कित्याक व्हरोंक ना पुलिसांनी हें तुमचेंच मोडें काय म्हणून पळोवपाक. ते हुंयच्या हुंय कशी येयली हें रॉंग डिसिजन ही चूक पयली पुलिसांची आनी सरकाराची. सरकार जर बरो गोट आसलो जाल्यार तेचेर जास्तीत मारपाचो न्याय करपाचो आमकां न्याय जाय म्हणून. पूण हे दोतोरय भितर आसात आयज सगळें घोटा हे पयशांक लागून. पयशा खातीर जर देंवचार सगळें बसला आयज पयशांनी सगळे गुलामपणांक सांपडलेले आसा आनी हे सगळे गोंयकारपण काबार करपाचे असले येयल्यात. दोळे कावळे काबार जाल्यात आतां कांय कावळे भितर सरल्यात. हें सो देव बरें करूं. रेप प्लस मर्डर कोण जाणा सरकार कितें करता आनी कितें करूंक चिंतला पळय ते. जेन्ना त्या चेडवाची बॉडी बिचार मेवळी कायदो असो आसलो की तेच्या घरच्यांक त्या स्पॉटार आफोवन बाबा खरें तेंच चेडूं काय म्हणून ती वळख पठोवपाक जाय आसली. पूण बांबोळे आयले उपरांत तेच्या बापायक थंयसर व्हेलो पळोवपाक आनी मागीर सांगता लंग्सान उदक हा बुडोवन मेले. हांगासर भरपूर महिला जमलेली आसा. कोणाक आपल्या मनान जें कितें आसा जे मनांतले
सगळ्या मेरेन पावोवपाची इच्छा आसा. हांव मागता की तेंच्यांनी फुडें येवची. तेंच्या मनान जें कितें ह्या आमच्या गांव भयणीक सिद्धीक लागून जे तेंच्या मनान आदर आसा, जो जस्टीस ताका फावो जावचो, हांव मागता तेंच्यांनी मुखार येवन तेंच्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करचें. गोंयकारांनो, हांव ऐश्वर्या सळगांवकर. हो डायलॉग तुमकां खबर आसतलो, फेमस आहा गोंयभर. 11 तारखेक जेन्ना सिद्धीची बॉडी गावली, पयली न्यूज आयलो की ते ना जाले म्हणून. त्या दिसा आमकां कळून आयलें की खंय तरी हांगासर कितें तरी घडलां आसतलें वायट. आमी रावली. कित्याक हो जो गोवा राज्याचो जो पुलीस डिपार्टमेंट आसा हो कितपर्यंत तरी धांवतलो आनी हे चेडूं येवं शकता काय हे पळोवपाक रावले आमी. ज्या दिसा टायम गेलो, करता करता दुसरो दीस उजवाडलो. दीस उजवाडल्या उपरांत कळोन आयलें की ते चेडूं बुडोवन मेले म्हणून. फोटोज व्हायरल जाले. लोकांनी स्टडी केली. स्टडी करता करता कळोंक लागले की हे चेडूं उदकांत बुडोवन मेले. न्यूज व्हायरल जाले. कित्याक गोंय राज्याचो पुलीस डिपार्टमेंट थंयसर बसून प्रेस ब्रीफ करता. गोंय राज्याचे जे जीएमसी हॉस्पिटल आसा त्या हॉस्पिटल सांगता की ते उदकांत बुडोवन मेले म्हणून. तुमकां कळटा की पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जेन्ना करता तेन्ना घाई गडबडीन कित्याक करता. तांकां खबर आसा हिंदू धर्मान आमचे जे लोक आसा, गरीब लोक, ते म्हणटात कितें सांग, चल रे बुडोवन मेले मरे, पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आयलो मरे, चल आतां उठ आनी ताका बेगीन बॉडी घे आनी उलपन उडय. कित्याक तांकां खबर आसा एकदा बॉडी नश्ट जाली, उलपाली की त्याच्या उपरांत सगळे जे सबूत आसता, एव्हिडन्स आसता, हे सगळे काबार जाता. हे सगळ्यांक खबर आसता, तरी लोक भियातात. ह्या सरकाराक खबर आसले म्हणून प्रेशर घातलो. ना जाल्यार ह्या जो मतदारसंघाचो एमएलए त्या टायमाचेर कित्याक येवंक ना. ही महिला जी गोंय राज्याची पयली शबय मारताली, ज्या टायमाचेर असेंब्लीन आवाज उठयल्लो, सरकारान एक जे पळय आमच्या ल्हान भुरग्यांचेर अत्याचार जाल्लो, रेप जाल्लो, त्या टायमाचेर त्यांनी एक स्टेटमेंट काढलो की आवय बापायचे कर्तव्य म्हणून. त्या टायमाचेर सपोर्ट दाखोवपाक 5,000 लोक देवले. आज कित्याक येवंक ना? आज त्यांचा आवाज कित्याक येवंक ना हांगासर खंयच्या मतदारसंघांसून? कित्याक खंय दितली ही महिला? तुमची भुरगीं ना. आयज आमकां जरी चेडवां ना, आमकां चेडेच धरून आमकां कळकळ हा, कित्याक आमी चेडवां आसा. फाल्यां आमचे रेप जावं शकता. आज जर हे सिद्धीक जर अशें घडलां जाल्यार फाल्यां आमकां थंयसर घडपाक फाटी आसचें ना. कित्याक तुमकां खबर आसा अख्ख्या गोंयभरा भोंवता, रातचे 12, 2, 3 सुद्दां जर भोंवता जाल्यार थंयसर लायटी ना. कित्याक ह्या सरकाराक खबर आहा रातचे घडटा म्हणून. तो तुमकां सांगता कितें सांग की रातची आवय बापायनी काळजी घेवची. जेन्ना आवयच रस्त्यार देंवता तेन्ना कोण काळजी घेतली आमची? जेन्ना हे चेडूं उदकांत जेन्ना हे येयले, आमकां फोटोज आयले, फोटो आयले उपरांत आमी तेजे दोळे पयले. पयलीं दोळे तेजे तांबडेच जाल्ले आहा. तेजो जीव म्हणटा तो दोळ्यांसून भायर सरलेलो आसा. तेजे हांगासर नाकाक जेन्ना पळयता तेन्ना बारीकसाणान पळयात, नाक काळें जाल्लें आसा, वोट तेजे सुजलां आनी काळें जाल्लें आसा, गळो काळो जाल्लो आसा. हे तुमकां कळना? एक्सपर्ट आसात मरे तुमचे कडेन, सायंटिस्ट व्हडले व्हडले तुमचे कडेन लॅबान धाडले. तुमी कितें केल्लें आसा? सरकारान हे जेन्ना ऑटोपसी करतात तुमी तेन्ना कितें केल्लें आसा? कितले फावटी केल्ले आहा? तेणेन कांयच खाल्लेलें आसचेना. उपाशी रावले, पियाल्ले असले, ड्रग्स घेतले, कितें केल्लें आहा? दाखयात आमकां, आमकां कळपाक जाय. आज जेन्ना ते चेडूं उदकान जर जीव दिता म्हणटा, खंयच्याच अख्ख्या इंडियेक म्हणटा, अख्ख्या वर्ल्डार म्हण कोण आपले कपडे घालून नागडे जीव दिवचे ना. ह्या आमी पयलीं समजावून घेवंक जाय. आमची इज्जत आमकां व्हडली आसता. कोण जर टेन्शनान आसता आनी जीव जर दिता तो कपड्यां सकट, चप्पलां सकट उडकी मारतलो, नाल्यार चप्पल दवरतलो. कपडे काढून कोण दवरचो ना. हे आमी समजावून घेवंक जाय. आज जर आमच्या चेडवाक जर बारीक जर एक थायलंडाचे चेडूं म्हणून हाडीत न्हू, जाल्यार तुमी सुद्दां अख्खी जे लोक गरीब आहा हेंच्याकून 5 कमी काम करपी आहा तेंच्या भुरग्यांक हांगासर खंय तरी रेप जावपाक फाटी आसचें ना. आनी हे मुद्दे पालोवपाक हो सरकारूय फाटी आसचो ना. आनी तुमकां खबर आसतलें गोवा डिपार्टमेंट म्हणटा पळय हे पुलिसांचे, हे कितले निर्लज्ज आसा. जर गोवा पुलिसांची थंयसर जेन्ना फौज गेली त्या चेडवाक हाडपाक, तांच्यांनी आपल्या आंगावयले कपडे काढून त्या चेडवाची इज्जत कित्याक दापली ना? तुमची बहीण ना? तुमकां चेडूं ना? कित्याक केलें ना? लाज दिसली ना तुमकां त्या चेडवाक हे करतात? तुमकां वॉलर दितलो ना आमी एकल्यान सुद्दां आपलो युनिफॉर्म काडून त्या चेडवाच्या आंगार घातलो जाल्यार तुमकां जमलें ना. कित्याक तुमकां तमाशा करपाची संवय जाल्या बायलांची आनी चेडवांची. गोंय राज्यांत जितले भायले घाटी येतात, रातचे भोंवतात, तांकां कित्याक उखलिना तुमी? रातभर पळयात म्हापसान भोंवतात, कलंगुटान रातच्यो पार्ट्यो जाता, कित्याक बंद करिना? आमकां जर सांगता न्हू सरकार रातचे भोंवप करना म्हणून
सेफ्टी दिना पण तांकां सेफ्टी दिवंक वयता कित्याक तुमकां खंय तरी वोटाचे पडलेले आसा. आज जर त्या आवयचे जर काळीज जर तुमकां जर कळना न्हू ह्या आवये जितले उपेग आसा जाल्यार तुमी आवय म्हणपाच्या लायकीचेच ना. आज जर तिच्या हक्काक न्हू आज सिद्धी म्हणटा तुमचे चेडू गोंयकारांचे चेडू ते आमचे चेडू अशें म्हणून तुमी जेन्ना झगडटले तेन्ना खंय तरी न्याय उबो जातलो आनी खंय तरी स्टार्ट जातले. आतां एक इन्फॉर्मेशन गावला. आज सगळ्यांक खबर आसा की हांगासर ह्यो जो कॅन्डल मार्च जावपाचो आसा सगळ्यांक खबर आहा. तरी त्याच्या बापायक वेल्यान थंयसर कळंगूट पुलीस स्टेशनाचेर दवरला. कित्याक लागून? आवाज बंद करपा लागून. नाना तरेचे तेजेर प्रश्न उठयले, खूब कितें कितें अफवा उठयली. आज कितें जालें? आज चेडवाक जर न्याय मेळटलो जाल्यार प्रत्येक घरांसून प्रत्येक भावान प्रत्येक बापायन भायर सांगला. कित्याक आयज जर त्या पायलटाच्या चेडवाक जर जालें मरे फाल्यां 100% तुमच्या चेडवाक जावपाक फाटीं फुडें आसचें ना. सदांच आमी थंयसर रावची ना. सो आयज तुमी जर भायर सराना जाल्यार 100% इतलें याद दवरा की आयज म्हाका फाल्यां तुका ही जी पळय एक उतार आसा न्हू हे गाठीक मारून दवरा. हांव चड उलयना कित्याक सांग सगळ्यांक खबर आसा आमी आवाज ऑलरेडी उठयल्लो. आमी फेसबुकाच्या थ्रू आमी सगळो आमचो आवाज जितले पॉयंट्स आहा कितें आहा ते सगळे घातला. सरकाराक जर कळकळ आसा जाल्यार सरकारान सगळे CCTV कॅमेराज ज्यो पळय ATMान बँकेचे ATM आसा तेज्या भायर लागलेले आसा CCTV. पेट्रोल पंपाचेर आसा, हॉटेलांचे आहा, कळंगूट अख्ख्या बिचाचेर सगळ्या वाटेनसून CCTV लागलेले आसा. रातभर पार्ट्यो चलता. कोणाक तरी खबर आसतले हे चेडू खंय गेले, कशे येले, कोणा वांगडा गेले आनी खंयचेच चेडू आपली पॅन्ट म्हणटा ती काडून जीव दिवचे ना. हे याद दवरात. लज आणि इज्जत प्रत्येकाक खबर आसता पण ही लज आणि इज्जत म्हणटा ती रस्त्यार उडोवन कोण जीव दिवचो ना. आज जर त्याने जीव दिल्लो तेजी चप्पलां खंय गेली, तेची तिकली खंय गेली, कितें तरी आसतलें तेजें खंय तरी उरलां आसतलें, सबूत खंय तरी आसा आनी आतां ते मिटोवपाकूय ट्राय करतले. पण आज जर आमी आवाज उठयना अख्ख्या गोंयान UP, MP आनी ओरिसा आनी बंगाल जावपाक हांगासर फाटीं आसचें ना. गोंय राज्याक आमी जी शांतता प्रिय आसा आणि हे कितें घडटा ते जर आता जर हात धरिना तुम्ही सगळे फ्युचर आणि सगळे शिकिल्ली आसा कोण अनपढ ना हांगासर. आज जर कॉलेज स्टुडंट जर रस्त्यार देवना 100% तुमची खातीर रेप जावपाक फाटीं आसची ना. हांव चड उलयना, चड टायम घेयना कित्याक बाकीच्यांकूय काळजान दगदग आसा. आमच्या काळजान उजो पेटला आनी हो उजो जर पालयतलो जाल्यार सरकाराचो पळय जो DGP आहा न्हू तेणेन रस्त्यार येवपाक जाय. तेका जर जमना तेणी चोराक लागपाचें आसलें गोंय राज्याचें सोडून कित्याक तेका जाय खंय तरी केसी कमी जाल्ल्यो गोंयांत. तेका लागून खुबशे केसी अश्यो आसा ज्यो दाबल्यो गेल्यो जाता. तेका जर आज जर आमी वाचा फोडिना जाल्यार फाटल्यान हे सगळे दादल्यांचे भुरगे पळय आहा न्हू ते खंय तरी फाल्यां पुलीस डिपार्टमेंटाच्या हातीन आसतल्यान नाइलाजान तुमकां बँड जावन खंय तरी आपल्या भुरग्याक लटकोवचें पडटलें. चेडवांकूय लटकयात, चेड्यांकूय लटकयात ही तुमची परिस्थिती जातली. आनी ना जाल्यार गोंय राज्य हातीन धरात आनी आतांच आवाज काडात फुडें येयात. देव बरें करूं. त्याच्या पयलीं हांगासर एक बरे अशे फामाद अशे एडवोकेट आसा जे भरपूर जेंकां नॉलेज आसा ते इन डिटेल थोड्यो गजाली आपल्यो मनांतल्यो ते शेअर करूंक सोदतात. हांव पब्लीक प्रोसिक्युटर आशिल्लो गोंयचो, व्हडलो पुलिसाचो आदवोगाद आनी हांव जाणा कितें करून इन्व्हेस्टिगेशन करतात. पूण ही केस आयकून दुबाव आसता ती इन्व्हेस्टिगेशन सामकी कोत्तात जाल्यार आमी पळयलां कित्याक आमचे हातीन ना ते पूण आमी लोकांक आनी सगळ्यांक वाडटा गोंयांत आनी संवसारा पासून भायर चोयलां ही बॉडी आशिल्ली ती कपडेन आशिल्ले थिंगा उदकां पडलो आशिल्ले आनी लेस दॅन 24 hours हें आयक तूं लेस दॅन 24 hours 24 वर्सां पासून उणी बॉडी मेळ्ळी. आमी जाणात ती बॉडी केन्ना पडट जाल्यार उदकांक उडकी मारली जाल्यार इतली बेगीन बॉडी मेळना. बॉडी पयलीं बुडटा सकला मागीर 1 दिसांनी 2 दिसांनी वयर येता मागीर बॉडी बिचीचेर येतली. आतां सांगपा आमकां ती बॉडी ती कोणी सांगल्यार कपडे काडून उडकी मारली. हांव विचारूं सोदता कपडे तुगे घराकच दोन ती उडकी मारूंक गेली तूं कितको पडटा ते फोटी मार नाका लोकांक. सो कपडे कितको भायर सरले पॅन्ट भायर सरता ब्लावज भायर सरता पेटीकोट एंड सो दीस इज सुसायड दीस आनी सगळ्या लोकांक फोटोवपाचें एक तो आनी बॉडी ब्लोटींग. केन्ना आमचो फोन सांडलो जाल्यार 24 वरांनी 25 वरांनी 24 म्हयन्यांनी ते तुगे फोन केन्ना हाडनात म्हूण तुका जाय जाल्यार धरूंक भितर धरपाक तुका 5 मिनटां तुगे लोकेशन काडून तूं काडटात. पुलिसी इन्व्हेस्टिगेशन भरपूर बरें तेन्ना
पूण असलें करपाक केन्ना सांगपाक कोण मिसींग आहा जाल्यार मिसींग रिपोर्ट दिली जाल्यार कितें केलां आनी हांव सांगता कित्याक 11:45 राती म्हाका फोन केल्लो कोणें सांगपा ही चली मिसींग आहा. हांवें मेसेज केली DYSP म्हाका फोन केला आनी सांगला सर वी रिसीव मिसींग रिपोर्ट आनी आमी मिसींग रिपोर्ट फायल केला. एक PSI आशिल्ली विभा तिणें म्हाका सेम सांगला तिणें फोन केला सांगला एस सर वी हॅव डन आनी शी हॅज नॉट कॅरीड द फोन बट वॉट कॅन यू डू. हांवें म्हणलां तुमचें पावर आहा तें तुमी करात. नेक्स्ट मॉर्निंग म्हाका मेसेज येयली DYSPची सर वी हॅव फावंड अ बॉडी इन कालांगूट and it appears to be the same one and PI options and सांगला it is confirmed same body. आतां तुम म्हाका सांगात इतले बेगीन हें सगळें जालें आनी रातभर तुमी कितें केलें रिपोर्ट फायल केली आनी दवरली थिंगा. तुमचें कोणें जालां आसलें जाल्यार तुमी रातभर तकली फोडपाचे सगळे जागे सोदपाचे आनी कोणा खूंय सगळे रावंड अप करपाक क्लोज फ्रेंड लास्ट मेसेज सगळे चोयन. आतां एक मेसेज येयल्या मोबायल दिल म्हण मोबायल दिल पूण तुका हें ना तकली ना मागपा मोबायलू पयली मोबायल दिवपा जाय तुका. सो हें हांव सांगता कित्याक हें इन्वेस्टिगेशन म्हाका हांव सांगता हो कोण तो PI आहा तो कालांगूटचो रापोस एक खरें सांगता तो बरो ऑफिसर म्हण प्रेशर आहा जाल्यार तेजेर हांव नेना बंद करपाक सोमतें बंद करूंक सोदतालें देखून आतां प्रेशर जालें देखून ते म्हणटात इट इज स्टील अंडर इन्वेस्टिगेशन. तुमी मातशें पळयात सगळे स्टेटमेंट्स पयलीं क्लोज करताली केस सुसायड म्हणून आतां सांगतात अंडर इन्वेस्टिगेशन. दोन वस्तू आसपाक जायना. आतां हांव सरकाराक कित्याक ब्लेम करूंक सोदता नॉर्मली हांव हें काडपाचें न्ही. तुमकां खबर आहा जाल्यार मातशें गुगल कर 2019 हेच सरकारान कायदो चेंज केल्लो फॅक्टरीज एक्ट सांगपा ते चलयांक बायल्यांक राती 9 ते 7 वरांक वर्किंग टायम आमी केन्ना बायल राती धाडना फॅक्टरीन कंपनीन. कायदो चेंज केल्लो तांकां असले राती धाडपाक आनी तूं सांगता मागीर लोकांक तुमी चलयांक भायर धाडनाका राती. एक सायडीन तूं कायदो चेंज करता तूं वचना जाल्यार कामाक तूं काटले कामांतले नोकरी तूं काटले. असलो फोटींग पळोवन केन्ना उलयनाका डबल स्टँडर्ड्स नाका. देखून हांव मागता तुमकां हांव खूश जालां तुमी सगळे एकठांय जाले आमी मातशें आमचें कितें जाता तें करपा आमी करया बट लेट अस लीव कीप द स्पिरीट सो दॅट इवन अदर गर्ल्स वी नो आमचे फॅमिलीचे आहात ते सगळे प्रोटेक्ट करपाक आनी बरें करून गोंयांत चलोवपाक. थँक्यू. हांव कलंगूटचो बागान उरता थंय आमचें घर. हांव सकाळचो मॉर्निंग वॉकाक वयता जाल्यार हांव बागानसून भायर सरलो सदां चलूंक वयता पळय तसो आनी त्या चेडवाची बॉडी आसली म्हाका दिसता जवळ जवळ एक 35 ते 40 अंतर मिटराचे आसले आनी पयर जावन थंय 2 जिपी आसल्यो वयर रस्त्याक पावले आसताले कानवडा आमच्या बिचार म्हणटा पळय थंयसर. हांव धांव धांवन वयता वडास तेंच्यांनी बॉडी उखल्ली मातशें म्हाका पळोवपाक मेळ्ळें पयसून आनी मागीर इन्क्वायरी घेतली. तुमी जाणा आमच्या कलंगूट खूब चेडवां बायलो जावं आमचे ट्युरिस्ट येतात क्लबान नाचतात बार जावन बसतात खंयचे तरी कोण तरी भायले आसले म्हणून तितले ते चिंतून कळना न्हू कोण पळय ते गोंयकार वो कितें पळय ते. सो मागीर सांजचें म्हाका मातशें अशें कळून चुकलें की ते चेडू आमचे गोंयकार म्हणून गोंयची भयण म्हणून आमची ती आनी ते फूल नेकेड आसले म्हणून म्हाका सांग आमी कोळंगूटकार आमी मातशी इन्क्वायरी काडली आनी त्या इन्क्वायरी म्हाका अशें कळ्ळें आनी म्हाका एक कोण तरी फोटो धाडलो त्या चलयेचो ते बॉडयेचो आनी म्हाका अशें दिसलें रोडो येयलें अरे आमचे कोळंगूटी कितें चल्लां म्हणून आनी कितें घडटा म्हणून हे. आनी मागीर आमी आमचे ते थोडे मित्र मंडळी आसली सगळे आसली आमी रोखडेच दुसरे दिसा पोलीस स्टेशनाचेर गेले आनी थंयसरलो जो PI आसलो थंयसर पळय जाल्यार ताका आमी जाब विचारलो तसो DYSP आसलो कुलासो म्हणून ताकाय जाब विचारलो आमी. मागीर थंय डेप्युटी कलेक्टर ती लेडी येयली तिकाय आमी खूब क्वेश्चनां विचारली पूण कांय निष्पन्न जालें ना. आनी आमकां तेन्नाच कळ्ळें की हे पोलीस डिपार्टमेंट आहा ही केस ती दामून वयता कोणा तरी अंडर प्रेशराचेर. आमी सगळ्यांनी ताका विचारलें खूब झगडले आमी थंयसर थोडे आमचे कोणूचे गांवां येयले आसा हांगा. पूण हांव कितें म्हणटा जेन्ना एक चलयेची तुका ते बॉडी मेळटा त्या बॉडी तुमी कितें तरी मातशें तरी मनशापणान तुमी चिंतूंक जाय आसलें की बाबा ही जी बॉडी आसा फाल्यां हे जे कोण पुलीस ऑफिसर आहा तेंच्या चेडवा वांगडा जाल्यार कितें घडटलें. कोण मिनिस्टर आसा तेच्या चेडवा वांगडा हय घडल्यार कितें जातलें म्हाका सांग. कोण MLA आसा तेच्या चेडवा बायलो वांगडा जाल्यार कितें करतलें हें म्हाका सांग. उदक आमच्या एका भयणीन सांगलेलें आयज तुका फाल्यां म्हाका ह्या
हे गोष्टी की आम्ही राजकारण करपाक हांगा येवंक ना पूण मनाक वायट दिसता की सद्या पळय गोंय आमची जी परिस्थिती हालाकीची एकदम परिस्थिती जाल्ली आहा सीएम सांगता कितें फाटल्या तुम्ही जाणा आसतले 4-5 असे इन्सिडेंट झाले गोंयांत चल्ला कितें बायलां बद्दल चेडवां बद्दल रेपी जाता आनी ह्या चेडवाचें म्हाका सांगपाक हें दिसता खरेंच तेजी रेप जाल्ली आहा आनी ही सरकार ती केस दुर्बळून पळयता आनी आमी कोणकार गोंयकार आनी तुमी हळदून नाचो एकठांय जावया आमी पूर्ण काँग्रेस पोलीस स्टेशनाच्या व्हडलो आमी मोर्चा वरचो आनी ह्या सरकार दाखोवन दिया हे सरकार बेशरम नालायक जाल्लें आसा म्हणून पण आनी एकदां कितें म्हणटा फाटल्या दिसा हांगा एक रेप केस जाली त्या दोगां चेडवाचेर सीएम कितें म्हणटा आमी सीएमाक जाप विचारपाक जाता विधानसभेत ताका कोणी आमदारान विचारले की कितें घडला पळय ताका कोण जबाबदार ना तो म्हणटा कितें हेजे कितें रेप जालो पळय दिसा बाणावली ताका आवय बापाय जबाबदार म्हणटा आवय बापाय म्हणटा भुरग्या बाळांक खंयच्या खंय चेडवांक धाडूंक वता ओके हे करता मान्य केलें आमी पूण ह्या आतां चेडवाक सिद्धी नायक आसा बापूय व्हरोन ताका थंय सोडटा आमच्या ग्रीन पार्का कडेन आनी ते बायक बसीन वयता आपले आनी थंयसून ते नाचता ते चेडू हा कितें चल्लां काळो घातलो ते दिसा ना 2 बाजे मरे सकाळचे 9:30 म्हाका दिसता कितें चल्लां आमच्या कोंगुडी आनी कितें आमच्या गोंयांत हे सरकार कितें न्हिदला दोळे फुटले सरकाराचे कानूय फुटले सरकाराचे काय आवाज दिला तुम्ही हा आणि आमकां फक्त ते फक्त आश्वासन दिलं की ना आम्ही आता सगळे काय गोष्टी उलोवंक शकना आम्ही आता त्या जे पळय कोणी कितें वायट कृत्य केला आमी ताका रोखडेच अरेस्ट करतले म्हणून खंय जालें कोणाक अरेस्ट करता काल म्हाका दिसता सिद्धीचो बापाय दिसता हांगा कलंगूट आसलो तेजे वांगडा कोण तरी महेश म्हाका सांगतालो कोण आसा ताका वळखता ते गेल्ले ते 5 जाण बसलेले खंय ताका घेराबो घातलो सगळें तेजे बापाय आनी तेंचे उलोवपाची टॅक्टीक आसा जी आमचे कडेन उलयले पळय तीच टॅक्टीक तेंचे कडेन उलयली तो बापूय व्हडलो कितें उलयतलो बट तेणे आयज परत काल म्हाका दिसता तेणे सांगले व्हिडिओ पळयलो की आपणाक ह्या पुलिसांनी सगळो घुसवायलो धरून आपणाक थंय आफोंक जाय आसलो बापाय जे दिसा पॉलीस थंय मेळ्ळो थंय कितलो कडेन लागपाक जाय येवपाक तुमचे कडेन मिसींग कंप्लेंट दिल्ली आसा न्हू कितें करता पोलीस फाटल्या दिसा आमकां कितें म्हणटाले की पोलीस जनतेचे मित्र म्हणून हे मित्र न्हू हे आमचे शत्रू जाल्ले आहा हांव सगळ्याक म्हणना कांय लोक बरे आहा कांय पोलीस बरे आसा पूण तेंचेर प्रेशर येता वयरसून म्हणजे स्वर्गारसून न्हू जे हांगूच आमकां सगळ्यांक नाच करून भायर सरल्या पळय ते सगळे राजकारणी एकठांय जाल्ले आहा आनी ह्या राजकारणाक तुमच्या वतीन हांव सगळ्यांच्या वतीन हांव एकूच दिवंक सोदता इशारो आता या फुडें जाणांक असलें कितें जाय आता आमी रस्त्यार येतले कोलगुडी पोलिसांनी वयतले म्हापशा वयतले पणजे वयतले आमी सोडचे ना आनी असो तर तुमी सगळ्यांक एकवट करशात कोण सरकार कोण सीएम कोण आमदार कोण मिनिस्टर आमी सगळे व्हडले मनीस आसूंक जाय आमी व्हडले जनता व्हडली आसता चड हांव उलयना म्हाका सांगल्या की चेडू 2 मिनटां उलयता म्हणून पूण ते चेडू म्हाज्या नजरे समोर येता ज्या मनशान त्या चेडवाची बॉडीचे फोटो पयले आसात रडटाय आमची भयण ना जाली हां कितें चल्लां आमच्या गोंयांत विचार करात देव बरें करूं तुमकां आमचे हे सुपुल्ले बाय सिद्धी नायक ती म्हजी धूव बराबर कोणाची भयणी बराबर कोणाची नाती बराबर आयज आमचे मदेगात ना हे कोणाकूय खंयसरूय जावंक शकता हातून हांगासर जाता आमचो लॉ अँड ऑर्डर खंय ना खंय कमी पडला आमच्या पुलिसांनी जी कारवाई करूंक जातली ती कांय कारणांक लागून करूंक ना आनी असली भंय आता आमच्या गोंयामध्ये सुरवात जाता ही असली भंय जाली जाल्यार आमच्या भुरग्यांचो आमच्या बायलांचो भविष्य कसो जातलो हो एक प्रश्न उपतन जाता देखून असल्यो गोंड्यो आनी नांव जावपाक आनी असो आमचो एकवट हांगा आयला तशेंच आमचे कलंगूटचे भाव आमच्या आल्दोनच्या गांवांमध्ये येवन आमकां हो सपोर्ट दिता हो मॅटर आसा हो आमी फुडें व्हरोंक जाय फुडें मारून घेवंक जाय आनी ही जस्टीस आमच्या धाकट्या माणकुल्या बाय सिद्धी नायकाक पावोनूच घेवंक जाय हो आमचो सगळ्याचो हेतू आसा ताकाच लागून आयज आमी हांगा आयलात म्हजो उलो आमच्या होम मिनिस्टराक तुमच्या पुलीस डिपार्टमेंटामध्ये अशें कितें चलता कित्या कारणाक लागून आमच्या बायची ही जस्टीस दिसान दीस वरा वर फुडें पावता ताच्या आवय बापाचें दूख घेवन आनी ताजो बापूय कसो सगमोन हांवें तुमच्या फुडल्यान मांडून घेता देव बरें करूं वोट फकत घेता आमी मिशीन जाल्या वोटाचे आमचे शिस्ता रोगो जेन्ना गोंय आमच्या चुचुऱ्या भाशेन पिडून पिडून विकता ते पुलीस आमचो लॉ अँड ऑर्डर सारको शेणला
लॉ अँड ऑर्डराक कितें केला कंट्रोल जाला गव्हर्मेंटाचो आमकां भिरांतीन बेकणाप अरे तूं वचनाका भियेना तूं तेंच्या बिल्डिंगाचेर खंयसरूच ऑब्जेक्शन घालूंक वचनाका तुका भिरांत घाल्लेली आहा इवन आतां मर्डर जाली रेप जाली कोण भायर सरपाक भियेतात कित्याक ही सिस्टमीन केल्ली आहा लॉ अँड ऑर्डर पुलीस तुका हॅरस करता डॅडीक तेका हॅरस करता वता आनी पुलिशेन वता तेणेय कित्याक येवंक जाय तेंच्या घरान आनी तेंची इन्क्वायरी थिसर कोण येताली तेंकां खबर हांगर मिटींग आहाय ती व्हडली तेका थिसर येयल्या कितली हुशारकी ही सोशल मिडिया चलता इव्हेंट मॅनेजमेंट चलता आनी हॉलो स्टेटमेंट हॉलो एडवर्टायझिंग चलता तेंचे दबाव घालता लोकांचेर फेक प्रॉमिसीस फोटी मारप इलेक्शना भाशेन आयज आमकां सगल्यांक फोटी मारल्या तेणी आनी मर्डर जाल्या आनी सुसायड जाल्या आनी ड्रावनिंग जाल्या म्हणून मिसअंडरस्टँड करप आमकां हे सगळ्या लोकांक तोच करता इलेक्शना टायमार तेंकां तो मूड आहा हे जो येयले न्हू 40 चोर तेंकां सगळ्यांचो क्रिमिनल रेकॉर्ड आसता भितर आनी ते बरे मनीस न्हू आयज ते राज करता हांगर आमचे गोंय आयज ही आमचो रिजल्ट यू अंडरस्टँड ना एवरीबडी दे आर नॉट एड्युकेटेड ऑल्सो दे चोरान तेंकां ते कोर्टान पावना ते चोर ते जेलीनूय मेवचे ना म्हणून जाणा ते हांकां जेल ना ते सुसेगाद फ्रिडम घेवन हांगा चोरतात म्हणून त्या लॉ अँड ऑर्डराचेर इतलो वीक आहा म्हणून हे धाकटी क्रायम वाडत गेली स्लो आयज आमी जाल्या बोकड्यांक कित्याक एकले बोकडे गेली न्हू आमी पळयतात एक मारूंक गेली न्हू आमी वाचली सारकें हो ना आयज आमकां उठपाची गोड गरज आहा हे भुरगे तरणाटे सारखे शिरकोले तेंच्या चोपक्यान गुलामांक थोडे पयशे घेतल्या थोडे नारकासुराक मोडल्या कार्नावालाक मोडलेले आहा पाटयो दिल्ल्यो आहा ते गुलामांक सांपडलेले आहा ते जाणा तेच्यो चुकी कितें आहा पळय त्यो नोट करून दवरलेले आहा बेश्टे न्हू नोट करून हेचे बिजनस हे थंयसर वयतात ते हप्ते घेतात आनी तेंचे ते बोललेले भरपाचे आसता कित्याक सॅलरी तेंकां पावना आनी तो पोस्ट घेतला न्हू तो पयशांनी केला तेणी इवन ते पासून इतले जाल्या कित्याक ते शिकल्यात तेच पॉलिटिशियनाचे हांव सिद्धीचो महोत्सव पयल्यान पयली तुमी हांगासर पंचनामा करून तेंच्या पुलीस रिपोर्ट आमकां बॉडी मेळ्ळो तुमी बेगीनच्या बेगीन मेळ्ळो तितून व्हरून तेंचे ऑलरेडी सगळे कितें सायनी कितें आसल्यो तेंच्यांनी ऑलरेडी ते पेपर तेजे तयार केले आनी म्हणलो तुमी बॉडी घेवन वता हांवें म्हटलें हांव सुद्दां तेन्ना भायले सायडीक हांव म्हटलें डॉक्टर म्हाका म्हटलें तुमचे कडेन कितें तरी उलोवपाक जाय तर यो म्हणलो उलयता सेक्युरिटी आसलो तर तो म्हाका म्हणलो सेक्युरिटी मास्टर हांवें तेन्ना म्हटलें तूं सायडीक राव रे तुका खबर आसा हांगा कितें घडलां तें तूं जाणाय म्हणटून तो त्या डॉक्टरान ती आवाज आयकलो म्हजो आनी म्हाका म्हणलो तूं भितर यो हांव जेन्ना तेका विचारलें ह्या सिद्धी नायकाचो रिपोर्ट तुका कितें गावलो तेन्ना तेज्या पोटान म्हणटा तें उदक आसूंक जाय हो सांगता ना तशें जावंक शकना म्हूण सांगता अशें हे डॉक्टरांनी जे आमकां थंयसर फसलेले हितून फक्त म्हाका डावट आसा सिद्धीक हे मारूनच उडयला तेजो कोणी तरी खून केला आनी तेजे नाना तसले वायट कृत्य केला आनी तेका मारला हेजो फक्त म्हाका जाय न्याय हो न्याय म्हाका जो पर्यंत मेळना तोपर्यंत म्हाजे जनते वांगडा आनी हांव हे जनते वांगडा आसतलो हे म्हाजो निश्चित आसा हांगाय बी अशेंच घडलें जरी तर मर्डर तर तेणीन FIR रजिस्टर केल्ले असले जाल्यार ती क्रायम जाता समज तूं तेका सेक्शुअल असॉल्टाचे कपडे नाशिल्ले सो सेक्शुअल असॉल्ट हे कलमा खारी तर बूक केल्ले जाल्यार ते FIR जाता सो तांकां FIR बरोवपाचें नासता आनी सुसायड म्हणलें की अननॅचरल डेथ म्हणटली आनी ते प्रकरण दांबोवन दवरतली आनी ही केस आमचे कडेन खुबशे केसी आसा कडेन सोदता रिलेटिव्जा कडेन सोदता फ्रेंड्सा कडेन सोदता खंय आसतले काय हे भुरगे हे सगळे वासपूस करता आनी जेन्ना तांकां मेळना तेन्ना पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन दिता सो 24 आवर रावन मागीर चवकशी करतली ही सामकी गलत सो फर्स्ट थिंग आमी सरकारा कडेन डिमांड करतात जेन्ना एकटे चली या चेर मिसिंग कंप्लेंट रिपोर्ट जालो जाल्यार इमिजिएटली एक्शन जावपाक जाय सोदपाक जाय जशें आमचे बाय गेले अशें जावंक शकता दुसरी गोश्ट जेन्ना ही एक मर्डर जाले आमी ताका म्हणटा की इट इज अ मर्डर सो जेन्ना हे मर्डर घडले
जेन्ना इमिजिएटली सोशल मिडियान तेजे फोटो घातले हे क्रायम. आमी लोकांकूय सांगता की जेन्ना एक सेक्शुअल असॉल्ट जाता आणि ते पिक्चर तर तुम्ही व्हॉट्सॅपाचेर डिस्ट्रीब्यूट करता जाल्यार तुम्ही बी भितर पडूं शकता. कित्याक अंडर 228A सेक्शन एनी फोटो व्हिडिओ कितें जे सेक्शुअल असॉल्टाचे आहा ते तुम्ही सर्क्युलेट करपाक जायना. बिसायड्स निर्भया केस जातकूच वॉयरिझम म्हणून आनी एक सेक्शन IPCन घातला की ह्या वॉयरिझमा खाली म्हणजे तुम्ही जे असे उगडे नागडे फोटो तर समज तू घातले जाल्यार तुमकां फर्स्ट टायम ऑफेन्साक 3 इयर्साची शिक्षा जावंक शकता. आणि सेकंड टायम ह्या नॅशनलचे आंदोलनकारच्या लोकांनी केला की पब्लीक प्रेशर घातला की हे इन्व्हेस्टिगेशन जावचे. हांव सल्यूट करता की जे मेरेन लोकांचो दबाव आसा ते मेरेन हो प्रकरण आमी धांपून दवरूंक दिवचे ना. दुसरी गोष्ट, सरकाराक तर खरें इंटेन्शन आसले ह्या भुरग्याक न्याय दिवपाक जाल्यार ते अशें स्लोली प्रेसाक तेजे इन्फॉर्मेशन लीक करपाचें न्हू. इन्व्हेस्टिगेशन करता आसतना कॉन्फिडेन्शियलिटी सांबाळपाक जाय. नाजाल्यार जशे क्लूज तर आमी घातले पयलीं मेळपाक जाय आशिल्लो सो तो मेळूना. सो जे डॉक्युमेंट्स जे फॅमिलीक मेळपाक जाय आसले तेय तांकां मेळूना. तेंचे तर्फेन चवकशी करपाक आतां सगळ्यांक आमकां सामकें पब्लीक नॉलेज आनी कोणाकूय तर कॉमन सेन्स आसा जाल्यार कळटलें की एक जेन्ना भुरगें ना जाता कोण म्हणटा की ताका अमके कडेन पळयल्लें जाल्यार तेजी CCTV फुटेज कित्याक चॅक करूं ना ते खंयच्यान खंय गेले ते. आमचे पब्लीक बस स्टँडार CCTV ना. गोंयांत खंयचे चली एकठे बिचाचेर वचून आपले कपडे काडून न्हांवपाक वचचे ना आनी ड्रावनींग जावचें ना. हे सामकें क्लियर म्हणजे कॉमन सेन्स. आतां जेन्ना तेजी बॉडी थी बिचार दिसली तेन्ना थी जे CCTV हॉटेल थी नासले. ओके सो एक पेपरचेर सांगता 5:30 इन द मॉर्निंग ड्रावनींग डेथ दिसता. कोण म्हणटा 10 o'clock तेजी बॉडी जाल्यार तेंची जे पुलीस रिपोर्ट्स जे येता तितून खुबशे डिस्क्रेपन्सी आमकां दिसता. आनी जेन्ना डिस्क्रेपन्सी दिसता म्हणजे की कॉन्ट्रडिक्शन दिसता तितून खंय तरी गडबड आसा हें सामकें सिद्ध जाता. सो आमी सगळ्यांनी हो दबाव दवरपाक जाय आनी इन्व्हेस्टिगेशन जी आसा ते सारकें जावपाक जाय. हो आमी आयज हो जो नेट जो गांवच्या लोकांनी दवरला तो आमी चालूच दवरपाक जाय. आनी बायलांचो सादाचो सपोर्ट सदांच ह्या चळवळीक आसतलो. देव बरें करूं. हांव शंकर बोलचें आमच्या गोंया खातीर. हांवें म्हाजें मनोगत जें कितें आहा तें पयलीं व्यक्त करून सांगलां. ऑलरेडी हांवें फेसबुकाचेर घातलेलें. तोंडार बोबो मारून आनी हेंच्या 40 जाणांच्या नांवान मडकी फोडून हांवें म्हाजें मनोगत व्यक्त केलां. गोंयचें चोडूं मेलां आनी कलंगूट तेजी बॉडी पडलेली न्हू. भुरग्यांची जी आबरू लुटतात, भुरगीं ना जातात, दुसरे दिसा मरतात आनी मागीर सोमतीन 1 वरान तुमी डिक्लेअर करता की तेणी जीव दिलो म्हणून. थर्ड क्लास रे तुमी. थर्ड क्लास तुमी. तुमच्या घरान आवय भयणी भुरगीं ना दिसता. आनी तुमी जे आयज गोंयांडा केला न्हू गोंय तुमकां केन्नाच माफ करचें ना. केन्नाच माफ करचें ना. प्रमोद सावंत तुका हांव सांगूंक शकता तूं एक बेजबाबदार CM म्हणून. तूं एक बेजबाबदार CM. तू गोंयच्या लोकांची चैणूक केल्या आनी तुज्या टेन्युरान इतले रेप जाल्या. बॅक टू बॅक रेप आनी हो सुद्धा रेप आनी मर्डर. तू तुज्या सरकाराची इज्जत धापपाक आयज त्या चेडवाची इज्जत डावार लायल्या. आयज तू इज्जत डावार लायल्या. गोंयची इज्जत डावार लायल्या. आख्या जगाची मिडिया पळयता. लज दिसना तुमकां? लज दिसना रे? खाल्ली बाजून आमी लोकांनी भीक मागपाची न्याया खातीर भीक मागपाची आमी इतले लाचार करून सोडले आमकां. अरे निवडून हाडटा मरे आमी तुमकां. निवडून हाडटा आमी तुमकां. ते खुर्चेर मरे आमी बसयला तुका. आमी बसयला गोंयकारांनी आमच्या भुरगेपणाची सुरक्षा करपाक. मजा मारपाक न्हू. डिलिंग करपाक न्हू. प्रॉपर्टी घेवपाक न्हू. आमचे गोंयचे फ्युचर डावार लायला तुमी. 40 जाणांनी डावार लायला. कापाचं ना मरे. हांवें येवन उलोवपाक जाय आसलेलें. सगळ्यांक खबर आहा माझं पेंडल आहा ती. तुमच्या मनान कपट आहा. आयज सेम स्कारलेटाची केस जाली त्या पद्दतीन करूंक सोदता तुमी. आयज सुद्धा निष्कर्ष लागोंक ना. आनी हे गोंयचे चेडूं आमचे
आम्ही सोडचे ना. एक सांगता प्रमोद सावंत, आम्ही सोडचे ना, कशें सोडचे ना. चोडून नागडे वाजता मेळ्ळे थंयसर तुमकां देवा मेळनासतली, पूण आयज गोंयकार जागो जातलो. पार्टी तुमकां सगळें सांगता, हे पार्टी बिटी कोणाची पोटां भरचे ना. आज इज्जत लुटूंक पावले आमच्या भुरग्यांचेर. सोडा हे पार्टी बिटे, एक जावचे पडटले भुरगेपणां खातीर. अरे म्हाका एक सांग, हेच्या पयलीं आतां आमची भुरगीं बिंदास भोंवताली. आतां फ्रिडम गेलो आमचो, डेमोक्रेसी काबार. सारकें सांग, डिक्लेअर कर एसएमएन बॉसांनी डेमोक्रेसी काबार म्हणून. ह्या अशा परिस्थिती आमी आमच्या भुरग्यांक काडूंक शकना. 19 वर्सां 20 वर्सां भुरग्यांक वाडोवपाची, ल्हानाची व्हड करपाची, हाल काडपाचे, कश्ट करपाचे, ओनियस काडपाचे आनी तुमच्या हातीन घेवपाचे, मारून उडोवपाक तांकां न्याय करी. येतालो पळय शिवरसून फोन येतालो, वो तेजे फॅमिलीचे बाकीचे भुरगे जे नाईक फॅमिली आहा तांकां प्रश्न पडलेलो आहा. कित्याक हांव राती तेंचे 2 वरां बसलेलो आनी ह्या 2 वरांन बसून ते कांय गोश्टी डावट उपरायसायताले आपले. आनी हेकाच लागून खंय तरी घाई गडबड केली अशें दिसता. पुलिसांनी थरर इन्व्हेस्टिगेशन करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता आयज तेजो बापूय म्हाका काल सांगी आयज आपूण हांगा आसतलो, पूण अशें कळ्ळां की ताका पुलिशेन आपोवन येला. ही कसली गजाल? तुम्ही फाल्यां आपोवंक शकताले, तुम्ही ताका सकाळीं आपोवंक शकताले. म्हणजे खंय तरी तेजो बापूय, तेजी भयण, त्या भुरग्याची भयण, तेंची बाकीची फॅमिली हांगा उलोवपाक नाका, दबाव वाडप. आणि या 4 महिन्यान तुम्ही ते सरकार सांगता, प्रमोद सावंत सांगता किंवा बाकीचे सांगतात म्हणून खंयच व्हडली नाचपाची गरज ना. येणाऱ्या काळात हांगासर जे राजकीय बाकीच्यो गोष्टी आसतल्यो वेगळ्योच आसतल्यो, कारण लोक विडलेले आहा. आणि ह्याच दिसांनी कितल्योश्योच केशी जाल्यो, जो हांव तो परतो उल्लेख करिना, की ताणें सांगलेलें की आपल्या भुरग्यांक आवय बापायन सांबाळपाक जाय म्हणून. आमी खऱ्यांनीच आवय बापूय, हांवूय म्हाकाय भुरगीं आहा, तुमकांय सगळ्यांक भुरगीं आसतलीं, आमकां भुरगीं आहा, आमी जाणा आमी आमच्या भुरग्यांक कशें सांबाळपाक जाय ती. पूण सरकार कित्याक आसता, होम डिपार्टमेंट कित्याक आसता? ताणें सांगपाक जाय आपले होम डिपार्टमेंट अकार्यक्षम आहा म्हणून. आपले होम डिपार्टमेंट गोंय पुलीस आहा, गोंयकारांक प्रश्न पडलेलो आहा. तुमी म्हणशात हांगा इतलेच जमल्या, अशें ना. आख्ख्या गोंयान हो चर्चेचो विशय जाल्लो आहा. आख्ख्या गोंयचे लोक सगळे हे सिद्धी नाईक आणि त्यांच्या परिवारा वांगडा आयज ते मनानसून उबे आहात. सोशल मिडियाचेर पळयतात, आमी इंस्टाचेर पळयतात, फेसबुकार पळयतात, सगळे कडेन सिद्धीबाईक लागून लोकांच्या मनान हळहळ उठलेली आहा. म्हाका त्यांच्या आत्म्यांक शांती मेळची, त्यांच्या परिवाराक, त्यांच्या बापायक, त्यांच्या आवयक, त्यांचे भाव भयणी आहात, तांकां सगळ्यांक ह्या वाईट टायमार जे दूख आहा ते सोंसपाची ताकद देवान तांकां दिवची. आणि जी कितें तेंची मागणी आहा, म्हाका तांचो बापूय काल संदीप नाईक सांगतालो, हांव ताका विचारतालो बाबा तुज्या मनान कितें आहा, तो सांगतालो ह्या सरकाराचेर आपल्याक विश्वास ना, तेन्ना CBI इन्क्वायरी करची. आनी म्हाका दिसता ही रेअरेस्ट ऑफ द रेअर केस, म्हणजे आमी वेगळे वाटेन म्हणया नाका. हांगा स्कारलेटाची केस जाल्ली हेच्या पयलीं, अशीच बिचार म्हयनोभर तरी सांगताले ते ना कांय जायना, ड्रावनिंग केस, बुडून मेला, बाकीच्यो गोष्टी सांगताले. आनी म्हयन्या उपरांत मागीर जेन्ना सेकंड टायम पोस्टमॉर्टम केलो तेन्ना ताजे रेप जाले म्हणून सांगले. ताका लागून म्हाका दिसता बापूय सांगतालो की आपल्याक बळजबरीन काल बॉडी घेवपाक लायली त्या दिसा. आपुणूय आनी एक बापायची स्थिती कितें आसूंक शकता, चेडवाची जेन्ना बॉडी पळोवंक शकता, चेडवाचे जेन्ना मोडे फुड्यान दिसताले तेन्ना एका बापायची स्थिती कितें आसतली, आनी बापायक एकल्याकूच भितर घेतलेलो अशें सांगतालो. हेका लागून सरकाराचे हितून खंय तरी वांकडे तिकडे आहा. तेंचो बापूय आनी तेंची फॅमिली खंय तरी भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचेर तांकां डावट आहा शिवोलेसून. कोण ते मागीर फायंड आवट करात, तेंच्या फॅमिलीकूच विचारात तुमी, हांव नांवां घेयना. आनी हेंकाच लागून खंय तरी बेगीन ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्ल्यो आहा. म्हाका हांव चड वेळ घेयना, हांव तेंच्या घरच्यांक देवान ताकद दिवची. हें जें तेंचेर व्हडलें दूख उप्रासलेलें आहा, हें दूख सोंसपाची ताकद तांकां देवान दिवची इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. ही आमची दुयेक सिद्धी नायक, ताका जास्तीच मेळपाक जाय हेची कुटुंबाक. आनी कांय जास्ती कित्याक मेळपाक गरज आसा, दर एक आवय बापायक भुरगीं हांगासर देव आहा चड करून. आयज जर
बाय सिद्धी नायकाच्या फॅमिलीक तो रायट जास्तीत मेळना जाल्यार हांगासर आनिकूय देव आहा ह्या गांवांत तेकाय फुडाराक जास्ती मेळची ना. हांव नको पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट कसो केलो पळयतो. आनीक पुलिसीन ह्या सिद्धी नायकाच्या फॅमिलीक कित्याक बॉडी तेजी व्हरोन फायनल रायट्स करून दिले तें हांवूय नको. पूण म्हाका एक खबर आसा जे पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट करता ते जावं डॉक्टर जावं पुलीस खात्याचे सगळे मेळून आसता. हांव तुमकां एक गोश्ट सांगता. एक मळकोणे अशी केस जाली मळकोणेच्या गांवांत आनी थंयसर एक PI आशिल्लो नर्लन आर्बोकेर म्हणून. आनी जेन्ना मर्डर जालो तेन्ना तेजे पोस्टमॉर्टम करून बॉडी निमाणी पुरूक वयतना हांवें हाडयली आनी टीम ऑफ डॉक्टर्स परत हांवें तेका पोस्टमॉर्टम करूंक लायली. तेन्ना 96 तेका इंजरी मेवल्यो आनी हो PI आशिल्लो थंयसर PSI आशिल्लो नर्लन आर्बोकेर तेका सस्पेंड केलेलो. आयज इतलें सांगूंक सोदता ही जिद्दू आयज आमची हिंगा कोणे वाद मुडचे समचिचे न्ही पूण जेन्ना गोश्ट घडलेली थिंगा हांव सांगूंक सोदता. हांव जाणा जो PI सस्पेंड जालो तो ह्या नोताचोच म्हणून पूण गोश्ट सारकी हांव तुमकां सांगूंक सोदता. हिंगा कोणें वाद दवरपाचें न्हू. आनी त्या पासत आयज हांगासर येयलो हांव. आयज तर हे आमचे दुयेक आमचे भयणीक तो जास्तीत मेळना जाल्यार आमी चिंतपाक जाय आमकांय दुआ. आयज हांगासर कोणूय ह्या पसलो बलात्कार करपाक कोणूय तर फितूर आहा आनी ताका अशी सुटकावणी मेवली. आयज असले मनीस जायते जाण आसतले. तुमचेय कोणाचे दुआक आमचे दुआक अशेंच फाव आसतले. त्या पासून हांव मागता आमी आवय बापूय आमी सगळ्यांनी एकठांय रावची गरज आहा. हेजी दुयेची आमची हे दुयेक तर आयज जास्तीत मेळत जाल्यार आमच्या दुआकूय जास्तीत मेळटली हे मनान धरा. आयज हांव नाका तुमी जाणा आसतले आयज 4 म्हयने सुमार जाले गोंया हें चल्लां. कोण 7 वर्साचे चेडवाक रेप केस तुमी आयकलां आसतलें. कांयशे 2 आठवडे पयले आमच्या बेनावलीन जाले असलीच गोश्ट. आनी तितून आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट पासून आशिल्ले. पूण आयज हांव तुमकां मागता चड करून ह्या बाय सिद्धी नायकाच्या फॅमिलीक हिंगा तर तुमच्याच नांवान तुजे दुयेक गती मेळटली जाल्यार म्हाका दिसता हांगासर 2 एक आवय बापूय आहा तुमच्या भुरग्यांक फुडाराक जास्तीत मेळटली. त्या पासत मागता हे एज्युकेशन आमी करतात तें बंद जावंक फावना. ती जर कल्पेट कोण आहा हितून कोण फितूर आहा तेजी सारकी जास्तीत मेळपाक जाय. हेचे फोन त्या चेडवा कडेन सिद्धी बाय कडेन फोन आसलेलो आसतलो तेजे कॉल टिचर काडपाची गरज आहा. ते खूंय कामां करताले. म्हाका दिसता आयज सगळ्या रस्त्याचेर CCTV कॅमेरा आहा. म्हाका दिसता खूंय जाल्यार पुलीस खूंय जाल्यार कोणाच्या प्रेशराचेर ही जास्तीत करून दिवंक शकना. त्या पासून आयज तर आमी सगळ्यात एकठांय रावत जाल्यार हे दुयेक आनी तशें गोंयच्या दुआक आमकां फुडाराक जास्तीत मेळटली आनी असल्यो गोश्टी जावपाच्यो बंद जातल्यो. आनी एक फावटी म्हज्या हांगासरल्या आजोबाच्या भावांक भयणाक आनी फावटी देव बरें करूं म्हणटा म्हाका 2 उतरां उलोवपाक दिली म्हण तुमी. हांव सालसेताकसून हांगासर येयलां फकत आमी म्हाकाय दुआ म्हाका 14 वर्सांची दुआ हाल्यार असले बलात्कार जायना जावपाक. आमकां आयज जर एकाच जास्तीत मेळत जाल्यार फुडाराक असले बलात्कार जावचे ना. आनी आमी तर अशें सोडून दी जाल्यार मुखारूय अशें जातलें
आणि पुलीस आहात ते या प्रेशराचेर अशेंच चलयतले. देव बरें करूं. आमचे बाय सिद्धी परत येवंक शकना, पण आमी ताका न्याय दिवं शकता आनी आमी तो न्याय घेतलीच हो विश्वास आसा म्हाका. जे पद्दतीन आमची सगळी नॅशनलची लोक येयल्ली आसा, बायलां येयल्ली आसा, तेजेर म्हाका इतलो विश्वास पटला की तेंच्या प्रार्थनांनी हो न्याय ताका मेळटलो आनी आमची बायलां, आमचे सगळे गांवचे लोक आनी जे हांगासर सगळे जमा जाल्ले लोक हो न्याय घेतले. मे बी पुलीस डिपार्टमेंटा कडसून थोडो डिले जाला आसतलो, जावं कितें प्रेशर काय कारण चूक घडली आसतली, पण म्हाका विश्वास आसा की ते आमच्या गांवच्या लोकां खातीर, आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर दृढ निश्चेन काम करतले, की ते सुद्धा आमचे गोंयकारूच आसा आनी नेटान काम करून सोदून काडून आमकां न्याय दितले. आम्हाकडे मागता सगळ्यां कडेन तुमी दृढ विश्वास ठेवा, घडटले, न्याय मेळटलो. कित्याक सगळीं जाणां ही गोष्ट जाणा आसा की आमी गोंयकारां स्लो आसूं पण जिद्दी आसा आनी हेच जिद्दीपणान आमकां न्याय मेळटलो. आमची सगळीं बायलां, आमची सगळीं भुरगीं एक जाण, आमचे गोंयकार, आमचे भाव एक जाण न्याय घेतले. कित्याक तर फुडें अशी गोष्ट केनात आनी कोणा कडेन घडोवप उपकारना म्हणून. घेतले काय ना? व्हेरी गुड. आमकां सगळ्या देवाचो आशिर्वाद मेळटलो. आमी बाय सिद्धीक परतून हाडूं शकना, पण मागता तेज्या आत्म्यांक शांती मेळची, तेज्या फॅमिलीकूय शांती मेळची. आमी जे कितें जावन गेला, एक आनी रिक्वेस्ट करता की विदाउट क्लोज बी अशे कपडे भुरग्यांचे तुमी फोटो व्हायरल करचे न्हू. ही चुकीची गोष्ट आसा. जर आमच्या बाळपणांचे असे व्हायरल केलेले बरेच तरी आसले, मात तरी विचार करा. अशें जर येत जाल्यार वायट विदाउट क्लोज व्हायरल करूं नाका. हो रिक्वेस्ट की आवय एक आवय आसा, कितले तिच्या आवयक वायट दिसला आसतले, मात तरी विचार करा. माझा एकूच रिक्वेस्ट आसा, सगळीं जाणां देवा कडेन प्रार्थना करा की एका न्याय मेळचो आनी तुमकां विश्वास जावचो की आमची भुरगीं फुडें सगळीं सुरक्षीत आसची म्हणून. देव बरे दीस दिवं, सांज दिवं म्हणटा. आणि आमच्या नॅशनलच्या बाय सिद्धी खातीर तुमी हांगा जमल्या म्हणून तुमचे आभारी आसा. भितर सरतना कोणें म्हाका गुड इवनिंग अशें म्हणलें आज गूड कितें आसा इवनिंगान आस. अशा घटनेक मेळप हाचे इतले दुख्खाची गजाल कसलीच ना. जागो बदलला, चेडू बदलले. गेल्या 15 दीस पयलीं म्हाका याद आसा 2 आठवडे आमी आझाद मैदानचेर मेळिल्ले. बाणावले जे मायनर गर्ल आसले, खंयचे ल्हान चली, ताजेर अशेंच एट्रॉसिटी जाल्ली, रेप जाल्ली. आनी आतां सिद्धी नायका खातीर आमी जमिल्ले आसा. खुबशे वखद उलयले 5 वर्सां जालीं बायलांचेर अत्याचार जायत आसा आनी सरकार म्हणटा तो बोट दाखयता फक्त लोकांचेर, पेरंट्साचेर. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, ताजेर वचना. पण फुडें गजाल आसा इतली, सरकार आपली जबाबदारी कित्याक घेना. पोलीस केपेबल आसा, दुबाव ना, पण खंय तरी ते प्रेशर येता, ताज्या लागून ते काम करना. कोण आसा भितर? कित्याक हांव शेनवारा ही घटना घडटा सिद्धी नायकाच्या घरा गेलो. संदीप बाईक मेळ्ळो, तांचे कडेन उलयलो. तांकां पयलीं विचारलें, हांव म्हणलें राजकारण करपाक येवना भितर. तुमकां कितें उलोवपा जाय, तुमकां सांगपा जाय, लोकां फुडें हाडपाच्या गजाली. ताणें सगळी घटना म्हाका सांगली, शेनवारा सकाळची गजाल. मागीर म्हणपाक एक गजाल कर, आपल्याक मिडिया समोर उलोवपा जाय, ते मिडिया मातशें आपल्याक हें कर. तूं संपर्क साद. ताका संपर्क मिडिया कडेन सादून दिलो आनी ती सगळी गजाल गोंयचे जनते समोर आयली. त्या देखून गोंयची जनतेक कळ्ळें, हे बापाक पयलीं कळटालेंच, कोण जर सुसायड काडटा असले अवस्थेन सुसायड करून वचचो ना. ते फोटो तुमी पयले आसतले, चर्चा जाल्या. पण खंय जर सरकार दावा वाडटा, तो पोलीस कॉन्स्टेबल सांगता इट इज अ केस ऑफ ड्रावनींग. खंयच्यान कळटा ड्रावनींग म्हणून? आनी जेन्ना सरकाराक प्रश्न विचारपाक सगळ्याक जनता आमी एकजूट रावले, तेन्ना खंय तरी सरकार आनी प्रमोद सावंताक जाग आयली, बाबा गोंयची जनता आतां परत फुलपाची ना, घेवन जावपाची ना, भुलपाची ना. खंय तरी तांकां विचारपाक जाप. बाणावले जे केसीन ताणें पेरंट्सांक दोश दिलो, आतां कोणाक दितलो दोश तो? हांव म्हणटा तुमी CCTV फुटेज चॅक करा. त्या ऑर्नमेंट्स कमी तुमी लॅम्प पोलाचेर लायल्या प्रत्येक कडेन. प्रत्येक गांवांत CCTV घेतला, तेजे पयशे खाले लुटले. फक्त ऑर्नमेंट कशें लायल्या? CCTV कित्याक चॅक करूं ना? मोबायल फोन कित्याक चॅक करूं ना? खंय बाबा घडला कितें तें?
सरकार जो इरादो चेक करपाचो आसा, कल्पिताक पकडपाचो आसा, जाय त्या आसत भाजपच्या कार्यकर्त्याकडे आरोप केलो आसत, पण न्याय दिवप ताची जबाबदारी मुखेलमंत्रीची. तू पार्टीचो म्हणून मुखेलमंत्री ना थंय, तू सगळ्या गोयच्या जनतेचो म्हणून मुखेलमंत्री बसला. न्याय कर लोकांचेर, व्यवस्थित तांकां पकड आनी चौकशी कर. आता परत अशें मेळपाची आमकां खरी गरज ना. खरेंच बदल हाडपाचो आसा. मुखेलमंत्रीक आतां जाप विचारपा जाय. हांव देवा लागीं मागता सिद्धीच्या आत्म्याक शांती मेळूं. तशेंच संदीपभाई ताच्या परिवाराक ल्हान ल्हान भावंडां आशिल्ली सिद्धीची, तांकांय खंय तरी देवान धीर दिवचो आनी करेज दिवचो ह्या दुख्खांतल्यान भायर, संकटांतल्यान भायर येवपाक. आनी तातूंत खरो आमचो प्रत्येक गोंयकाराचो वांटो आसपा जाय. आमी एकजूट रावले, हो मुद्दो फुडेंच घेवन सरकाराक जागेत रावले जाल्यार हाची सुटकावणी जातली. देव बरें करूं. या ग्रावंडा भायर लेफ्ट घेतले आनी सकयल मारून सारको मार्केटाक परत याच जाग्यार एंटर जातले. सगळ्यांनी 2 लायनी करच्यो, जेका लागून कांयच प्रॉब्लेम जावचो ना. सगळ्यांकडे मागता 2. कितले भायर सकता हांगासरले हाडले
Again, we have to come here. It's not a one-time thing. We will agitate again and again and again. They cannot and they should not stand all over us. We will agitate again, will we? Yes. Till we get justice, will we agitate? Yes. Aldana boys, thank you from our hearts. कालसान सान तुमकां thank you म्हणटा. आनी हांगा फकत आल्दोनचे, नाचनोलचे, बास्तोरचे मनीस ना. शिवोलसान येयल्या, कलंगूटसान येयल्या, पणजेसान येयल्या, खूब येयल्यात कित्याक आमी सगळे गोंयकार. Okay? And this is not a one-time affair. Correct? Yes. We should not make this a one-time affair. We are not to be taken for granted. Enough is enough. Okay? So we are here in numbers today. Next week, when the Aldona boys call us again, if justice is not done, if we've not got a proper investigation, do we all agree to come again? Yes. I mean, aaning log aat tele, will we or will we not? Yes. It's not only for Siddhi. We have mothers, we have sisters, we have, females in our house. We have to do it for all of them and for the Goa that we know Goa is. Not to be a scared people because of evil of somebody else. We are not going to be scared. See you all again whenever the Aldona boys call us again. Viva Aldona, viva Goinkar. एक अपील करता भायरसून एक हे येयल्या रिक्वेस्ट येयल्या कितें तेजें नांव सांगना हांव तुमकां तांच्यांनी कितें सांगलां की कलंगूटान एक CCTVचे फुटेजीर कितें तरी आसा कितें आनी हांव त्या बायलेक घेवन पुलिसेच्या भितून वयतलें जर सपोज त्या बायलेचेर कितें जर जायत जाल्यार आमकां तुमचो सपोर्ट जाय आनी मेन थिंग तुमचे कडेन अपील करता हांव आनीकूय की अशे तुमचे कोण रिलेटिव्स आसा कलंगूटान खंयच्या एरियेक कोणच्यानी जाल्यार तांच्यांनी फुडें येवचो आमचो तेंको ताका आसतलोच पण आमकां तुमचो तेंको जाय सगळें सांगा आठवून कित्याक सांग कळोवंक जाय आवाज येवपाक जाय काळजांच्यान थँक्यू सगळे जाण हांगासर पावणे 5 हांगासर गर्दी जावपाक लागली हांव तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांगासर जे प्रिंट मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडिया जे प्रेस जे बाबडे 4:30 पावणे 5 हांगा येवन रावला हे झूज जे आहा सिद्धी खातीर जे आमी झगडटात हे चालू उरतले आनी ह्या झुजा वयल्यान
आमकां आमचे बाय सिद्धी आसा तेका आमी न्याय मेळोवन दितले काय ना देव बरें करूं सगळ्यां कडेन मागता की ज्यो कॅन्डल्स आसा त्यो हांगासर माझं हे झाडां नोटिंग Excuse me? It won't stick. Someone has given me सर्वेश पोलीस स्टेशनार पासून मोर्चे व्हरतले वदळे आवाज जाल्लो हा की आमी हे सोडपाचें ना आमी कितेंय आसूं ताका न्याय मेळो
केलेले आनी